नमस्कार येवकार. सध्या आम्ही असा एक अशा व्यक्तीकडे जी व्यक्ती एक वेगळ्याच तरेची व्यक्ती असा ती म्हटल्यारूच जो मनीस एक 2 दीस पयलीं ह्या संवसारांसून निरोप घेतलो तो म्हटल्यारूच आमचो तुमचो सगळ्यांचो लाडको पात्रांव म्हणजे रवी सिताराम नायक. हाका जर सामको लागीं पासून जर कोणें पळयला आसत जाल्यार तो म्हटल्यारूच आदले मंत्री तथा आताचे आमदार पिरोळ मतदारसंघातले गोविंदबाब गावडे. कारण ज्या राती कडेन 12 पासून तांकां आमी पळयताले ते दुसरे दिसा पासून सांज सुद्दां लेट सुद्दां थंय वावरत आशिल्ले, आपले तरेन आपलें काम करीत आशिल्ले. आनी तेंची जी दुखां जी आसा ही सांगताली की तेंचें नातें जें आशिल्लें हें कशा पद्दतीचें नातें आशिल्लें तें. आयज आमी तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेवयात की हें तेंचें नातें कितलें वेगळें आशिल्लें आनी कशें आशिल्लें तें. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं आमी तुमकां विचारता तें म्हटल्यारूच की तुमचें आनी तेंचें नातें जर आमी पळयलें आसत, आमी तेंचेय जायत्यो इंटरव्यू केल्ल्यो आसात, तुमच्योय जायत्यो इंटरव्यू केल्ल्यो आसात, तेंचे कडल्यान आमी जायते तुमच्या बद्दल स्तुती आयकल्यात. तुमचें नातें हें केन्नाच्यान निर्माण जालें? सगळ्याच पयलू आदरणीय स्वर्गिस्त रवीबाब नायक सगळ्या गोंयकारांचो पात्रांव ताच्या आत्म्याक चिराशांती लाभची आनी तांच्या कुटुंबाचेर जो दुख्खाचो जो दोंगर कोसळलेलो आसा तातूंतल्यान सावरपा खातीर तांकां देवान बरे तरेची ताकद आनी शक्ती प्राप्त करून दिवची अशीच हांव श्रीचरणी प्रार्थना करता. जो प्रश्न तुवें जो म्हाका विचारलेलो आसा तो म्हणल्यार जवळ जवळ 1994-95 ह्या वर्सा म्हजी आनी आमच्या पात्रांवाची पयली मुलाखत खडपा बांदारूच जाल्ली आशिल्ली, ज्या जाग्याचेर ताजो पार्थीव दवरलेलो आशिल्लो रातचो थंयच आमची. कारण म्हाका एक इंटरव्यू कोण आयिल्लें इंजिनियरींग पास आवट जाले नंतर आनी त्या वेळाचेर ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी हें सगळें करता आसतनाच MPTन तेन्ना म्हाका कॉल आयिल्लें आशिल्लें आनी थंय म्हागेली पयली मुलाखत जाली. म्हाका एक घेणे सारकें तातूंतल्यान दिसलें की बरेचशे गर्दीन हांव वतालो त्या वेळाचेर अरे दोणशीकार यो, दोणशीकार दोणशीकार आपय, दोणशीकार आपय रे, अशे तरेचे काही गोश्टी मिश्कील स्वभावान तो सांगतालो. पूण त्या ज्या दिसा हांवें फॉलोअप केलो म्हाका दिसता एका म्हयन्याक 30 दीस आसता, पूण हांव कंटिन्युअसली जवळ जवळ 20 ते 21 दीस ताच्या घरान गेल्लो आशिल्लो आनी नातें ते दिसा पासून मातशें थोडेशें जवळ येवपाक लागलें. ताजे पयलू म्हज्या घरच्या कडल्यान म्हज्या वाड्या वयले बुजुर्ग जे आसात आमच्या रवीबाब नायक हेंचें कार्य म्हणल्यार कितें आनी ताची राजकीय कारकीर्द कशी आशिल्ली, एकदम राजकारणांतल्यान सामके सोंपपाचे दीस आयिल्ले आशिल्ले, तातूंतल्यान उठून परत तीच भरारी घेवप ही चर्चा म्हज्या गांवांत बाकीचे कडेन बांदोडे सारकेल्या एरियान किंवा म्हजें मामालें घर आसा थंय चर्चा नांव आमी सदांच आयकताले. आनी जसो मनीस उलयता जसो वागता तशेंच घडत रावलें आनी त्या दिसा पासून हांव रवीबाब नायक म्हणल्यारूच आमच्या पात्रांवाचें हांव मोगान पडलो. आनी मोगान पडले नंतर बऱ्योचश्यो काही गोश्टी राजकारणाच्या दृश्टिकोनान आमी 1999 चड लागीं आयले एक वेगळो विचार घेवन आनी तातूंतल्यान आमचे पॉलिटिकल इक्वेशन जे आसा ते जमपाक लागले. एकमेव ध्यास आशिल्लो, एकमेव प्रश्नाचेर आमी चर्चा करताले ते म्हणल्यारूच बहुजन समाजाचो उद्धार, बहुजन समाजाचें कल्याण, बहुजन समाजाचो एकवट कसो राखून दवरप आनी ताज्या खातीर आमकां कितें करपाक जाय ह्या गोश्टी कडेन आमी खूब खोलायेन विचार करताले. ज्या वेळाचेर 2007 म्हजे खातीर ह्या मनशान म्हाका याद आसा तो दीस
काँग्रेस पक्षाची गोंय प्रदेश फाट्याची मुख्य इन्चार्ज मार्गारेट आल्वा ताज्या सनग्रेस गार्डनाचेर मोठे हजारो लोकसंख्येच्या लोक जमिल्ले आशिल्ले आणि मडकय मतदारसंघांतल्यान म्हणजे उमेदवारी खातीर ताणें बरोचसो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो पूण ती उमेदवारी दुसऱ्या एकट्या कोणाक गेली म्हूण ताणें एक निर्णय घेतलो, जर गोविंद गावडेक जर तुमी जर तिकेट जर दिवपाक जर शकना आनी न दिले ना जाल्यार आपूण काँग्रेस तिकेटी वयल्यान निवडणूक लढपना आपूण स्वतंत्र निवडणूक लढतलो असो ठाम निर्णय त्या वेळाचेर आमच्या पात्रांवन घेतिल्लो आशिल्लो. खरें म्हळ्यार हांव सदांच सांगत आसा की जाणीन म्हाका राजकारणाच्या तळ्यान धुकून उडयलो आनी हात जर कोणी जर दिलो जाल्यार ह्याच रविबाब नाईक म्हणजे आमच्या सगळ्यांचो पात्रांव हाणीन आमकां दिल्लो आसा. ताजे राजकीय प्रवास आनी तदनंतर म्हज्या राजकीय प्रवासान ज्या वेळाचेर हांव प्रयत्न करतालो सावरपाचो, बरेचशे पावटी ताजे कडेन हांव वतालो, खूब मदतू आधारू ताणें म्हाका दिल्लो आशिल्लो, धीर दिल्लो आशिल्लो आनी म्हजे जे कार्यकर्ते जे आशिल्ले त्या कार्यकर्त्यांक बरीचशी कामां त्या वेळाचेर तांणी करून घेतिल्लीं आशिल्लीं. पूण म्हाका ताजी कारकीर्द जी आसा ती कारकिर्दीचेर एक उलोवपाक जाय, कारण महिलांचें सबलीकरण हो पयलो जर संकल्प जर कोणाच्या तकलेंतल्यान जर आयलो जाल्यार त्याच आदरणीय रविबाब नाईक हेच्या तकलेंतल्यान आयलो, ज्या वेळाचेर ताजे कडेन महिला व बाल विकास कल्याण खातें आशिल्लें. फोंडे सारकेल्या महालान मोठे हजारो महिलांच्या संख्येन जो एक महिलां भितर चुली कडल्यान भायर काडून आपले उदरगतीचे पावल स्वावलंबी कशें जावपाचो हो संकल्प जर कोणा जर आशिल्लो जाल्यार आमच्या पात्रांवाचो आशिल्लो. पूण तदनंतर बरेचशे पावटी अशें जालें की ज्या महिलाक ताका दिसतालें ती स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाक जाय, ताका स्वाभिमानान जगपाक शिकोवपाक जाय, पूण ह्याच महिलांनी थोडोसो आपलो अभिमान घाण सुद्दां दवरपाचो प्रयत्न जालो. हेजी ताका खंत आशिल्ली, कारण महिलांनी आज राजकारण बदलपाची आशिल्ली गरज आसा, पूण महिलांचे विचार आज बदलोना आनी हेजे विशीं तो सदांच म्हजे कडेन उलयतालो. पूण आज म्हाका दिसता त्या वेळाचेर ताणीन तें पावल उबारलेलें म्हणून खंय तरी महिलांचें सबलीकरण असो प्रत्येक फुडारी जो आसा तो आज विचार करता. हांव इतलेंच म्हणटलो की पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान बाकीचे सगळे विविध विशयांतल्यान रवी नाईक बाबा हो कसो आशिल्लो, कितें आशिल्लो हें सगळ्यांक खबर हांव ताजेर वचपाना. पूण रविबाब नाईक हेका एक खंत आशिल्ली, केन्ना तरी तो सहज म्हणटालो, कारण हो मनीस गोंयचो थोड्या काळा पुरतो जर मुख्यमंत्री जर जालो जाल्यार हो मुख्यमंत्री बरोच वेळ जर आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता एकंदर बहुजन समाज आज खूब मुखार आसता आशिल्लो. तें अधुरें स्वप्न म्हाका दिसता उरिल्लें आसा, पूण आज ताजें स्वप्न आहा की सगळ्या बहुजन समाजान एकठांय येवपाचें. कारण आमचे बहुजन समाजा भितर एक विचार आसा, राजकारण फक्त मोठ्या लोकांनी किंवा पयशेवाल्यांनीच करपाचें का असो हो समज जाल्लो आसा पयलीं. तो समज काडपा खातीर आमकां प्रयत्न करपाक जाय हें तो उलयता. पण बरेचशे पावटी कितें जाता, जेन्ना राजकीय जी व्यक्ती जी आसा ती राजकीय व्यक्ती ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी उलोवपाक शकना, पूण त्या सामाजीक क्षेत्रांत कार्य करणाऱ्या लोकांक अजून पर्यंत खबर ना. हांव अजूनय म्हणटलो आमच्या बहुजन समाजाक अजून पर्यंत खबर ना. आमी फक्त झेंडे आनी बॅनरां, जायराती आनी ते निवडणुकीची कार्डां वाडपाची इतलेंच काम आमकां खबर आहा. ज्या मनशान वेगळी वेगळी आंदोलन केली त्या आंदोलनाक सक्रिय वांटो घेतलो आनी त्या मनशाक लागून बरेचशे लोक एकठांय जाले, रस्त्यार आयले. पूण आज नेतृत्व कोण करता? जे लोकांचो समज आणि जे लोक मोठे संख्येन आसात ते लोक रस्त्यार येता, कोण आपयता म्हणून येता, पूण तातूंतल्यान
तथ्य कितें आसा, तातूंत सत्य कितें आसा, तातूंत गाथ कितें आसा, आमची जबाबदारी कितें आसा, किंवा आमकां कोण सांगता म्हणून आमी काम करतात का कितें, हो विशय ताका खूप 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 ह्या विशयाचेर आमी चर्चा करताले. केन्ना तरी जाणविकाय येतली आमच्या समाजाक, बहुजन समाजाक, हे त्या प्रश्नाचेर ताका सदांच आमी डिबेट करतना आमी उलयताले. मध्यंतरी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आनी एक हांव गोश्ट सांगपाक शकता. ज्या वेळाचेर हांव आमदार जालो 2017 ताजो म्हाका फोन आयलो. हांव प्रांजळपणान मत व्यक्त करतो की म्हाका याद आसा की हांव दोनापावलच्या रस्त्याचेर ते एका फुरसा कडेन पाविल्लो आशिल्लो. पात्रांवाचो म्हाका फोन आयलो की सरकार घडोवपाचें आशिल्लें. हांवें एक गोश्ट ताका सांगली, पात्रांव, तूं जर मुख्यमंत्री जर जाता जाल्यार हांव कितें त्याग करपाक तयार आसा. हांव तुजे बरोबर खंबीर उबो आसा. तूं फक्त म्हाका सांग. हें सुद्दां त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें आशिल्लें. पूण पक्षाचे अंतर्गत कलहा खातीर त्यो कांय गोश्टी घडोवन आयले ना, आनी त्या वेळाचेर तोवूय तसो आपल्या आरोग्या खातीर तशी मनाची तयारी नाशिल्ली हेंवूय ताणें म्हाका सांगिल्लें आशिल्लें. पूण आज पर्यंत जो हांवें शब्द ताका दिल्लो आशिल्लो, जो पर्यंत तूं आसतलो तो पर्यंत हांव तुजे बरोबर सदांच आसतलो. कारण 2017 ज्या वेळाचेर हांव आमदार जालो, म्हजेरूय बरोचसो प्रेशर फोंडा मतदारसंघान वचून तुका सभा घेवची पडटली आनी अक्षरशः रविबाब नायक हेंच्या विरोधान तुका उलयचो पडटलो अश्यो म्हाकाय काही गोश्टी सूचना आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो. हांवें एक गोश्ट तांकां सगळ्यांक सांगिल्ली आशिल्ली, हें म्हजे कडल्यान केन्नाच जावपाना. आमी घडी एखाद्या विविध पक्षांक आसपाक शकता किंवा विविध आमी सरकाराक आसपाक शकता, पूण जो पर्यंत रविबाब नायक आसतलो तो पर्यंत हांव ताच्या विरोधान म्हणटा तें केन्नाच पावल उबारपाना. हो ठाम निर्णय हांवें त्या वेळाचेर घेतिल्लो आशिल्लो. कारण म्हाका विचार आशिल्ले, म्हाका आचार आसा. ह्याच खातीर आमची झगडी लावपाचो बरोचसो प्रयत्न गेली कित्येक वर्स जाली हांव पळयतां. कोण तरी सांगता म्हणून आमी स्टेटमेंट करता आनी आमच्याच फुडाराक आमी सकल घालतात, हें जावपाक जायना. आनी म्हणूनच हे तेजें स्वप्न जर साकार जर आमी करतले, एकंदरीत हो म्हजो तो तुजो तो हें न करता आसतना ताका खरी जर श्रद्धांजली जर आमी अर्पण जर करतले जाल्यार तेजे विचार मुखार व्हरप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें हांव म्हणटलो. म्हजें एक गोश्ट हांव ताका तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां. काल जेन्ना अंत्यसंस्काराच्या वेळाचेर अलोट गर्दी जाली, तेजी खाशेलपण आशिल्लें आनी तो म्हाका ताजो स्वभाव खूब आवडटालो. इवन म्हज्या वाड्याचेर सुद्दां तो कोणूय जर कवसलो जाल्यार तांकां दोनदा येवप ताणें. दोनदा म्हळ्यार एकदां ताका जाप दिवपाक कुटुंबा कडेन आनी दुसरे बडो डायरेक्ट मसणीचेर वचप. त्या मसणीचेर वता आसतना जे लाकडां दळटात किंवा बाकी ते काम करतात तांच्या खानाचेर हात घालप, होच स्वभाव खूब त्या बारीक समाजांतल्या लोकांक आवडटालो. आनी म्हणूनच पात्रांवान प्रत्येकाच्या काळजान घर केलें. लग्न कार्य म्हणटा तो केन्ना सोडिनाशिल्लो. घडी एखादें ताका नांवान वळखनाशिल्लो, पूण ताजो तो खानार हात घालपाचो स्वभाव जो आसा पळय, त्या स्वभावानच ताणें संपूर्ण लोकांची मनं जिखली. ही तेजी एक खासियत आशिल्ली. आनी म्हणूनच असो मनीस जावपाक किंवा ताची जी जागा भरून काडपा खातीर खूब अवघड आसा, शक्यच ना अशें हांव म्हणटलो. पूण तेजे यादीचेर हांव सदांच म्हणटा की मनीस जेन्ना संवसारान आसता त्या वेळाचेर ताका महत्व ताका कळना, लोकांक कळना. आनी तो जे वेळाचेर संवसारांतल्यान तो खंयचोय आसूं, हांव परत आनीक 2 नांवां घेतली. आमचे स्वर्गिस्त डॉक्टर काशिनाथ जल्मी हो जेन्ना संवसारान आशिल्लो त्या वेळाचेर तेजी बुद्धीमत्ता, तेजी प्रेझन्स कितलें आसप हें कोणाक खबर ना. ज्या वेळाचेर तो संवसारांतल्यान कवसलो त्या वेळाचेर लोक म्हणपाक लागले ना, दोतोर काशिनाथ जल्मी आनी थोडो वेळ जाशिल्लो. दुसरें नांव आसा तें म्हणल्यारूच आमचे आदले उपसभापती विष्णू सुर्या वाघ. हेंचे आज पावलो जे आसा ती याद जाता.
आणि आज रविबाब नाईक ह्या आमच्या ह्या संसारांना बरेचसे जण काय म्हणतात की रविबाब नाईक पात्रांव, पूण जेदे वेळाचेर तो संवसार नाशिल्लो तेदे वेळाचेर खंय तरी फाटल्यान वचून कुजबूज करप हें बरोबर न्ही, हें समन. आनी म्हणूनच आतां तरी ताणीन जो विचार केल्लो आशिल्लो तो विचार मुखार व्हरपा खातीर थोडेसो सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. तीच खरी ताका श्रद्धांजली. तेजी लिगसी जी आसा, विचारांची जी लिगसी जी आसा ती मुखार व्हरपाची गरज आसा. हें एकंदरीत बहुजन समाजाक हांवें म्हणलें न्ही फक्त भंडारी समाज. आनी हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां, खास करून भंडारी समाजाक सांगपाक सोदतां की रवी नायक हो फक्त भंडारी समाजाचो नेतो नाशिल्लो. म्हाका दिसता आमी उलोवपाचें आज एक थोडोसो ताका कलाटणी दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. रवी नायक हो एकंदरीत भौसाचो फुडारी आशिल्लो. तातूंत भितर फक्त बहुजन समाजच न्ही, तेजो ज्या लोकांनी फायदो घेतला पळय न्ही, कारण आमी अवती भोवती तेजे बरोबर कोण येताले, कोण ताच्या खानार हात घालताले, तो कोणाच्या खानार हात घालतालो हेवूय आमी सगळें पळयलेलें आसा. पूण खास करून बहुजन समाजा विशीं ताका जी आपुलकी आशिल्ली, ताका जो मोग आशिल्लो, ताका जी प्रेम आशिल्लो, ताका जो तळमळ आशिल्लो पळय न्ही, आज कितें जाल्लें आसा, ज्यो आमचेर भितर ते तकलेर घातिल्ले आसा. कितें म्हणून, अरे तो भंडारी समाजाचो लिडर. भंडारी समाजाचो जो लिडर जर आशिल्लो जाल्यार 50 वर्सां तो राजकारणाक केन्ना उरचो नाशिल्लो. ते कोण घालता हे तेच लोक घालता की ज्या लोकांक फक्त तांकां तेजे मोठे फुडारपण जावपाक जायना. उदाहरणूच जर घेतलो जाल्यार आज गोविंद गवडेक सुद्दां तेच म्हणटात की तो ट्रायबल लिडर. अरे ट्रायबल जर लिडर जर जालो जाल्यार हांव स्वतंत्र म्हणून किंवा गोंयच्या 2 फावटी निवडणुकीक निवडून येवचो नाशिल्लो. म्हणजे ही जी ठरावीक लोकांची जी मानसिकता जी आसा पळय न्ही, ही समजून घेवपाची गरज आसा. आनी म्हणून हांव अपील करतलो, अर्ज करतलो की रवी नायक हो फक्त भंडारी समाजाचो फुडारी नाशिल्लो, तर तो सर्वसामान्य लोकांचो आणि खास करून सगळ्या जात कात पात धर्माचो फुडारी आशिल्लो. आनी म्हणूनच इतले मोठे संख्येन इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पार्टी पॉलिटिक्स ज्या तरेन ताजे विशीं प्रतिक्रिया प्रत्येक पक्षान दिल्ली आसा, तो खरो लिडर आनी तो लिडर ऑफ द मासीस आशिल्लो आनी तो शेवट पर्यंत उरतलो अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणटलो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता आज रवी बाबाचे नांव ताजें रिप्लेसमेंट जावपाक शकना ह्या वेळाचेर हांव नमूद करतलो. तेन्नाचो पात्रांव जेन्ना तुमचो वेळावयलो पात्रांव जेन्ना तुमची दोस्ती जाल्ली आनी आतांचो पात्रांव, हितून कितें फरक जाणवतालो? नॉर्मली त्या वेळाचेर जी खणकरपणां जी आशिल्ली तें जशें जशें तुगे वय ज्या वेळाचेर वाडटा तशें तशें थोडोसो स्वभावा भितर बदल घडटात. ज्या वेळाचेर आनी एक गोश्ट खासियतपणान सांगता, मध्यंतरी पात्रांव आमदार नाशिल्ले, जी ती सुद्धा मानसिकता आज समजून घेवपाची गरज आसा आनी खास करून विवर्सांनी गरज आसा. म्हाका दिसता हो एक दुसरो असो मुख्यमंत्री आसतलो की जो आमदार आसूं नाल्यार नासूं, मंत्री आसूं जाल्यार नासूं, आयलो ताणीन जेन्ना खंयच्या एका सभागृहान पावलो मारलें किंवा ताणीन एका खंयच्या तो एका कार्यक्रमाक गेलो किंवा तो एका कोणाच्या घरान गेलो, लोक आपोआप ताका मान दिवपा खातीर उबे रावतात. तोच खरो फुडारी. आनी म्हाका दिसता असो मान आनी सन्मान जर कोणाक जर मेळत आशिल्लो तो रविबाब नायक. सेम आमी तशेंच पळयलें की जेन्ना ते निवडणूक जेन्ना हरलेले तेन्ना खंय जेन्ना वयताले तेन्ना सपोज जर पुलीस सुद्दां जर दिसले आसा जाल्यार पुलीस सॅल्यूट मारताले. म्हणजे म्हाका खूब जाणां विचारूंक जातालें की तो आमदार ना मंत्री ना पूण ताका सॅल्यूट कित्याक मारता काय म्हणून. सो हें कितें कशें कितें नातें आशिल्लें? कारण मेन म्हटल्यार एक तेन्नाचो जो कायदो आनी सुवेवस्था जी आसा ती सामकी कणखोर दवरलेली अशें म्हणून आयकूंक मेळटा. डेफिनेटली एक म्हळ्यार नातें, प्रेम आनी ताजे पेक्षा ताणीन दिल्लो अधिकाऱ्याक हो जो मान जो आशिल्लो त्या मानाची फळं ताका मेळटाली. कारण म्हाका याद आसा
त्याचे बरोबर म्हाका दिसता फेर्रांव म्हणून त्याचो एक ओएसडी आशिल्लो आनी तेन्ना हांव सामकोच एक तरणाटो. ताजी आनी एक खासियत आशिल्ली, तो सकाळचो फुडें उठ्ठालो आनी तेन्ना आमी मातशे जॉगिंगाक बीन येताले, व्हायट हाफ पॅन्ट, व्हायट टी शर्ट, व्हायट शूज घालून. तो जो तेजो ऑरा जो आशिल्लो, इवन मागेली बायल सुद्दां म्हाका तेंच म्हणपालो दुर्बाट येता आसन थंयच्यान तो चलत वतालो, आगो कितें करतात गो भुरग्यानो अशें सुद्दां म्हणटालो म्हणपालो. पण आमकांय तो केन्ना केन्ना मेळटालो. त्याचे भितर ती स्पोर्ट्समॅन जी स्ट्रीप जी आशिल्ली, खास करून व्हॉलीबॉल खेळपाची बीन ती स्टायल जी आशिल्ली, तो खूब भावलो त्या वेळाचेर भुरग्यांक सुद्दां. आनी ताजी आजची जी मिश्कीलपणान जे उलोवप पळय न्ही, म्हणजे तो रवी बाब नायक एक खणकर व्यक्तिमत्व, प्रभावी व्यक्तिमत्व, ताजे भितर आशिल्लो तो ओरा. आणि हे जाले नंतर जदेजराच्या वयाचेर वय जाता त्या वेळाचेर ताजे भितर ती मिश्कीलपणां आशिल्ली पळय ती खूबच जमीन अस्मानाची आशिल्ली. आणि म्हणूनच हांव म्हणटालो, ह्या हातीन मान घे, त्या हातीन सन्मान दी. हो जो प्रचार जो आसा पळय, वाक्य प्रचार जो आसा पळय, अत्यंत तंतोतंत रवी बाब नायकाच्या ह्या उभ्या आयुश्यान भितर तेजो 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 आमी तुलना करपाक शकता. आनी म्हणूनच ताका पदर आसूं नासूं तेजो मान हो सदांच आसतालो. कारण ताजें शिक्षण एक्चुअली त्या वेळाचेर चड नाशिल्लें. शिक्षण नाशिल्ले मनशान आज शिक्षणा भितर क्रांती घडून हाडली. कारण ताका दिसतालें की आज म्हजे सारकेलो मनीस तेज्याच कॉलेजीन आज शिकिल्लो आसा. आयज जो गोंयचो मुख्यमंत्री जो आसा तो तेज्याच कॉलेजीन शिकून मुखार गेल्लो आसा. घडी एखादें त्या वेळाचेर तांणी जर एखाद्या शिक्षणाचो जर विचारूच जर करूं नाशिल्लो, घडी आमी हांगा पावता आशिल्ले काय ना पावशिल्लो हो प्रश्न चिन्ह आशिल्लो. कारण आमी आमचे आदले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरांनी शाळा प्रत्येकाच्या दारादारांत पावल्या, पण उच्च शिक्षण पयस वचपाक पयशे नाशिल्ले म्हणून बरेचशे पालक मडगांव सुद्दां घालपाक शकनाशिल्ले. कारण म्हज्या घरा कडेन तशें उदाहरण आहा. ती सुविधा, ती सोय ताणीन त्या फर्मागुडेर करून दिली. आणि फक्त एक कॉलेज न्ही, अश्यो 13 वेगळी वेगळे फाटे आसात. ज्या फाट्यान जे कसले शिक्षण ना अशें ना, म्हणजे शिक्षणा कडेन तेजी थर्स्ट एरिया आशिल्ली. ते खरोखरूच ताका सलाम करपा सारको आसा. आणि एक गोष्ट, तो आपल्याक खूब हुशार म्हणून सजमन आशिल्लो. आज खंयचो एक विशय जर आसा जाल्यार तो एका अधिकाऱ्या कडेन वचतालो, सकाळ फुडें वचून बसतालो तांच्या घरांत. हें हांवें पळयलेलें आसा. कारण एक्सरसाइज जे वेळाचेर करपाक वता पळय तेन्ना म्हणजे अधिकाऱ्याच्या भितर च्या घेवपाक वचून थोडोसो अडथळो जर आसा थंय चर्चा करप, थंयच्यान आयले नंतर ऑफिसान गेल्यार दुसऱ्या अधिकाऱ्याक आपोवन घेवप, दोगांचे मत जाणून घेवप आनी तेन्नाच निर्णय घेवप. ही ताजे कडेन तो गूण जो आशिल्लो पळय न्ही रे, त्या गुणाक खरोखरूच सलाम करपा जाय. कारण ज्या वेळाचेर आमी आपुणूच हुशार अशें म्हणणाऱ्या पैकी रवी बाब नायक नाशिल्लो. आनी ही हांव वास्तविकता पळयतालो. कारण हांव म्हजी जेन्ना अशी वळख जाली त्या वेळाचेर बरेचशे जाणांक हांव ताच्या म्हऱ्यांत घेवन वतालो. पण एक गोश्ट तो सदांच सांगतालो. एक मनीस आयलो आनी खास करून बारीक समाजांतलो मनीस आयलो, हें घे रे, हे ताजे शब्द सांगता हांव, ते कशें करपाचें तें तूं करून घे, तें म्हाका सांगू नाका, पूण म्हाका हें जें काम जाल्लें जाय, हे खणकर ताजे शब्द. ना म्हणटा तो हो डिक्शनरींत तागेलो तो शब्द नाशिल्लो. तश्यो खूब गोश्टी आसा ज्यो लोकां कडेन तागेलें खूब नातें आशिल्लें, पण आज तेच लोक ताका विसरलेले दिश्टी पडटा. तिवूय हांव खंत व्यक्त करतलो. कारण ज्या लोकांक तेणेन त्या वेळाचेर जेन्ना कामाक लायिल्ले पयलीं ते व्हडले गॅजेटेड ऑफिसर जाले, पण आज बरेचशे तातूंतले अधिकारी जे आसात ते ताका विसरले. आनी वास्तविकता हें तशेंच आसा. आनी खास करून कित्याक ज्या वेळाचेर आमचो रितेश बाब नायक ज्या वेळाचेर मडकय मतदारसंघान उबो रावलो, म्हाका खबर आशिल्लें कोण कोण कोणा बरोबर रवी बाब नायकान कोणाक आधार केल्लो आशिल्लो, कोणाक मदत केल्ली आशिल्ली. पूण आमी पळयलें की हातूंत उपकाराची परोपकाराची भाशा बीन ह्या लोकां भितर ना. आनी म्हणूनच म्हणजे आमी तशेंच म्हणटात की बहुजन समाजानूच ग्रँटेड धरिल्ल्या. आनी जेंकां कोणीन कांयच केलें ना तेंकां आमी सलाम करतात. तेजी कार्य,
त्यांनी खंयच्यान त्यांनी आपलें अस्तित्व निर्माण केल्लें आसा ही खरोखरच रवी नायकाची जी ताजी व्यक्तिमत्व जें आसा ताजे आयुश्याचें जें आत्मचरित्र जें आसा पळय तें म्हाका दिसता समजून घेवपाची गरज आसा. बरीचशीं 2 बुकां आयिल्लीं आसात. कोणूय पुस्तकूय बरयतलो. रवी नायक हें कसलें वादळ तें. म्हाका दिसता रवी नायकाचो आदर्श घेवन हांव मुखार गेल्लो आशिल्लो आनी म्हज्या व्यक्तिशः जिवनांत हांव राजकीय क्षेत्रांत रवी बाब नायक आदर्श म्हणून हांवें उघडपणान सांगिल्लें आसा, परत सांगता. आनी मनशाचेर केल्ले उपकार आसा पळय ते केन्नाच विसरपाक जायना. ते चारण्याचे उपकार आसतले, त्या चारण्याक लागून आज तुमी तें नांव शौहरत मेळिल्ली. कारण मनशाचे शब्दूच खूब मोठे असतात. म्हाका ताणें कितें दिलें, म्हाका ताणें कितें हाडून दिलें, घरांत मिरसांग दिल्यो, तांदूळ दिल्यो, नाल्ल दिले, हातून म्हत्व ना. तूं चल रे मुखार, आपूण तें कशें आसा तुजे बरोबर. हे 2 शब्द जे आसात पळय ते म्हज्या खातीर खूब प्रेरणादायी आशिल्ले. आनी हांव म्हणटलो की खूब दुख्ख दिसलें, वायट दिसलें. कारण रवी बाब नायक ह्या संवसारांत नांव आसप हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. तें तेजें जीवन जी शैली जी आसा पळय ती खूब म्हत्वाची आशिल्ली. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता हांव एक दीस म्हाका म्हणटालो की रवी बाबा नायकाची जी सहज, आनी तेगेले एक व्हिडिओ आयज सद्या व्हायरल जाल्लो आसा, कोणा कडेन वायटपण बीन करपाचें ना. हे म्हाकाय तो केन्ना कांय गोश्टी सांगतालो, पूण म्हाकाय तो सांगतालो केन्ना अरे मातसो तो एग्रेसिव्ह बीन जाता, तो मातसो कित्याक जाता तो सांगतालो. म्हागेल्यान तेजे भितर खुबशे आर्ग्युमेंटूय जाताले. पात्रांव, म्हजी राजकीय कारकीर्द वेगळी आसा, तुजी कारकीर्द वेगळी आसा. इवन हांव अधिकारी तेज्या वेळाचेर तूं जेन्ना हांगसर होम मिनिस्टर आशिल्लो तेज्या वेळाचेर तेज्या मुखार हांव अधिकाऱ्या कडेन सुद्दां झगडटालो. कारण हांव एक एक्टिविजमांतल्यान आयिल्लो भुरगो, बरोबर न्ही. पूण हांव जर वगी जर राविलो हांव ताका मागीर सांगतालो, हांव जर वगी जर आशिल्लो न्ही जाल्यार हांव आयज तुजे मुखार आमदार म्हणून हांव केन्नाय येवचो नाशिल्लो, मुळा पासून उखडपाचो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो. हे तो म्हाका सांगता त्या वेळाचेर ताका सजमताले कांय गोश्टी. पळय मनीस कशें आसता, मनीस इवन ताणें म्हाजे बायक आनी म्हज्या घरकान्नीक सांगिल्लें आसा, आगो ताका सांग मातशें की पयर सुद्दां तूं याद जाल्ली आशिल्लो. कारण म्हजे बाय कडेन तेगेलें खूब नातें आशिल्लें. म्हाका दिसता तूं सुद्दां केन्ना एक दीस म्हज्या बाय कडेन जर एक शब्द रवी बाब नायक वायट जर उरलें जाल्यार ते कशें आंगार येतालें तें तुकाय खबर आहा. कारण तेंचें सदांच एक कन्वर्सेशन आसतालें फोनाचेर. आनी म्हाका दिसता इतलें कोणाक मानना, म्हणजे कशें तेंचे जे स्टार जुळिल्ले आहा तें म्हाकाय खबर नाशिल्लें. म्हणूनच खूब म्हाका दिसता तें खूब डिमोरलायज जाल्लें आसा रवी बाब नायक ह्या संवसारांत. आनी अकस्मात एक्झीट जाली, म्हणजे एटलिस्ट कोणा कडेन ताका शेवटचे हाय बाय करपाक केन्ना मेळना. बरो ना सुद्दां जावन हॉस्पिटलांत सुद्दां जरी तो तसो विशय म्हणजे अकस्मात तो शॉकूच लागलो. इवन म्हाका सुद्दां म्हाका फोन आयलो त्या वेळाचेर, म्हाका अरे कितें सांगता रे तुका म्हणून हांव विचारलो. ज्या वेळाचेर वस्तुस्थिती जेन्ना हांवें पळयली त्या वेळाचेर ते काही गोश्टी म्हाका मान्य करून घेवचे पडले. पूण हांव म्हणटलो की रवी नायक हें एक पर्व, आनी ते सगळ्यांनी म्हाका दिसता तेजो विचार आत्मसात करून आनी मुखार व्हरप, तातूंतच ताका खरी तरी एक श्रद्धा. तुमी एक शब्द वापरलो पयर की रवी नायक हें नांव नाशिल्लो, एक नांव पळयल्यारूच काम जातालें अशें कितें तरी एक तुमी शब्द वापरलो. डेफिनेटली सगळे कामानूच सगळ्यांची खोलाय आनी उंचाय नासना, ताज्या नांवान सुद्दां तितलीच उर्बा आसता, प्रेरणा आसता. आनी म्हणून रवी बाब नायक हें नांव सुद्दां जर खंयच्या कार्यालयान जर घेतलें किंवा कोणा कडेन तेका नांव घेवपाची सुद्दां गरज ना, रवी नायकाच्या अवती जर बरेचशा लोकांक जर तांणी पळयलें बाबा हो रवी नायकाचो समर्थक आहा, तेजें म्हाका काम करपाक जूक जाय, तो ताजे कडेन वचो ना वचो पूण हें नांवूच खूब मोठें आशिल्लें जें आपोआप कामां जावन पडलें. म्हणून हांव सदांच सांगता की मनशान जगपाचें जाल्यार अशें जगपाचें. आनी खास करून हांव म्हणटलो म्हाका दिसता आज सर्गिस्त रवी बाब नायक आमच्या पात्रांवाक जें मरण जें आयिल्लें आसा, दिसता हें अशें साबे सुबें हें मरण कोणाक मेळना, आमी मान्य करपाक जाय. ज्या मनशान प्रामाणीकपणान लोकसेवेची सेवा दिल्ली आसा, कसलोच तरेचो स्वार्थ हावभाव नासतना लोकांच्या कल्याणा खातीर झटलो, लोकांच्या कल्याणा खातीर झुजलो, ताका देवान सुद्दां
कसलीच तरेचो त्रास दिले ना. आमी आज जे कितें जालां तें आमी मान्य करपाक जाय, दाट अश्रूंनी आमी मान्य करपाक जाय. कारण म्हाका दिसता मंत्री आसून हो पयलोच असो एक मनीस जेका ताठ मानेन आज ताका श्रद्धांजली अर्पण दिल्ली आसा. आनी हांव आनी एक गोश्ट म्हणटलो की रविबाब नाईक ज्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले, भाटकार लोकांनी हेका वडोवपाचो प्रयत्न केलो, तो ताका वडयलो बीन. आज हांव ह्याच लोकांक सांगपाक सोदतां, रविबाब नायकान दोंगर सांबाळून दवरले, ताणीन दोंगर घेतले, ताणीन हॉटेलां बांदली, अशे तरेचे बरोचसो प्रचार ताज्या वेळाचेर केलो आनी आमच्या लोकांनी तें आयकलें बीन. म्हणजे बारीक लोकांन जर कितें जर केलें जाल्यार आमच्या लोकांक खूब दुखता. हांव इतलेच खातीर उलयतां, बरेचशे जाण भुरगे आज आपल्या स्वताच्या हिमतीचेर स्वताच्या कश्टान मुखार वता. बारीक लोक, गरीब लोकूच जर वयर सरपाक, कारण ताचें स्वप्नूच तें आशिल्लें गरीब लोकांनी मुखार वचपाक जाय, तें जर मुखार जर आपूण स्वता सुरू करून तांकां दाखोवपाक जाय, ही वैशिश्टां, ही गुण, आनी हेच ताका सांगपाक आशिल्लें. आनी म्हणूनच बारीक लोकांनी दुसऱ्यांनी मुखार वचप हो ज्या वेळाचेर विचार करता तो मनीस खूब मान सन्मानाक पात्र ठरता. आनी म्हणूनच मोठे संख्येन सकाळच्या रातच्यान जी लायन जी सुरू आशिल्ली ती शेवटच्या त्या जागा अग्नी दिता तेन्ना सुद्दां लोकांची अलोट गर्दी हें एकूच सांगता की रवी नायक हो लोकनेता आशिल्लो, बहुजन समाजाचो एक फुडारी आशिल्लो, बहुजन समाजाचो एक कैवारी आशिल्लो. आनी हे तेजे गुण जे आसा ते आमच्या सारकेल्या तरणाट्यांनी आज मुखार व्हरप हें तितलेंच प्राधान्यपूर्वक आसा अशें हांव म्हणटा. सो जेन्ना आतां आमी जायते फावट पळयता की फोंडेचे जे लोक आसा हे एक तुमचे कडेन एक वेगळे तरेन दृश्टिकोनांतून पळयताले आनी येतालेय बीन, आनी आतां तेंची अपेक्षा जी आसा ही वाडटली की आमचे सपोज जर गोविंदबाब सरा कडेन गेले आसत जाल्यार आमचें काम जातलें काय म्हणून. तांकां तुमची मेसेज कितें आसा? डेफिनेटली आदरणीय रविबाब नायक यांच्या राजकीय गुरु समजून ताणीन जशें इतर मतदारसंघाक सुद्दां प्राधान्य दिल्लें तशेंच तरेचें प्राधान्य सुद्दां दिवपाचें हांवें दिल्लें आसा, कामांय केल्लीं आसा. ज्या वेळाचेर तो विरोधकाक विरोधान आशिल्लो आनी हांव सत्तेन आशिल्लो त्या वेळाचेर तांचे सगळींच कामां हांव मुखार व्हरतालो. इवन आतां सुद्दां काही गोश्टी ज्या वेळाचेर हांव मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर बऱ्योचश्यो काही गोश्टी आमी डिस्कशन करून म्हणजे अधिकाऱ्या संदर्भान आमकां कितें करपाक जाय कशें चर्चा आसताली. पण डेफिनेटली हांव फोंडेकारां खातीरूच न्ही, मडकयकारां खातीर, म्हज्या प्रियोळच्या सगळ्या लोकां खातीर हांव उपस्थित आसतलो आनी म्हजे कडेन जितलें कितें जाता, जे ताणेन कांय गोश्टी म्हाका सांगिल्ल्यो आसात ते मुखार व्हरपा खातीर हांव सदांच प्रयत्नशील आसतो. सध्या एक राजकारणाचे वर्तूळ चालू आसा फोंड्यान, ते म्हटल्यारूच की पोटनिवडणूक जवळ जवळ 6 म्हयन्यांनी पोटनिवडणूक घेवची पडटा. सो ह्या विशयाचेर जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार तुमचें प्रामाणीक मत कितें? ते पोटनिवडणूक जावची काय रितेशाक डायरेक्ट अनअपोज दिवचो? ना, डेफिनेटली हांव हो प्रश्न म्हाका दिसता उद्भवपाचो येत ना. कारण शादूर आणि आदरणीय रविबाब नाईक आमचे सगळ्यांचे पात्रांव यांची लिगसी मुखार व्हरपा खातीर रविबाब नाईक हांच्या दोनी चल्यां भितरले एक चल्याक बिनविरोध निवडून हाडप हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. आनी त्या संदर्भान म्हजे कडेन जितलें जातलें तितलो हांव प्रयत्नूय करतलो. खरें म्हळ्यार कोणी एका वाशिलो बिशिलो लावपाचें, बरेचशे पक्षांनी आपले मतूय व्यक्त केल्ले आसात, तांचे कुटुंबिया तर्फे हांवूय तांचे आभारूय व्यक्त करतलो. पूण राजकारणाक भितर आमी ज्या वेळाचेर विचार करतात जाल्यार ताका संधी दिवप हें पूर्ण म्हत्वाचें आसा आनी तेच्या खातीर म्हजोय तसो प्रयत्न आसतलो. ओके. सपोज जर पोटनिवडणूक जाली आसत आनी तुमची जर थंय गरज पडली आसत जाल्यार तुमी? डेफिनेटली हांव ओपनूच आसा. आनी आतां तरी प्रश्नूच येना की हांव त्याच पक्षान आसा ज्या पक्षान तेजो रितेश बाब नायक हेजो बापूय आशिल्लो, आमच्या सगळ्यांचो पात्रांव आशिल्लो, त्या पक्षान आसा. फरकूच पडना. हेजे खातीर हेजे पयलू हांवें तेजे खातीर कामूय केल्लें आहा.
2022च्या निवडणुकीक सुद्दां बरेचशे काही गोष्टी आमी दोगूय बसून काही गोष्टी तसोच तरेचो प्लॅनिंग करपाचो असो विशय आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळ्यो काही गोष्टी घडोवन येतल्यो. कोणी हांवें केलें तुवें केलें तशें न्हय, फक्त दगा मात दिवपाक जाय ह्या लोकांक. हांव तितलेंच उलयतलो, कारण आज कोणाचेर विश्वास दवरप आनी कोणाचेर विश्वास न दवरप हो एक प्रश्नचिन्ह पडिल्लो आहा. पूण एक गोष्ट सांगता की पोटनिवडणुकेक म्हणजे म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत निवडणूक जेन्ना जातली ताजे वेळार फोंड्यान निवडणूक जातली अशें म्हाकाय दिसता, कारण एज अ प्रशासक म्हणून आनी काम केल्लें त्या दृश्टिकोनान दिसता की रविबाब नाईक हांचे सुपुत्र रितेश किंवा रॉय हांकां संदी सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवन दिवची अशें म्हजें आवर्जून ह्या तुज्या माध्यमांतल्यान मागणी आसा. ओके, उलयतलो जाल्यार जायते आसात आनी आमचे कडेन टायमूय कमी आसा, पूण तुमी तुमच्यो ज्यो गाठी भेटी आशिल्ल्यो, तुमचें जें नातें आशिल्लें तें तुमी बऱ्या तरेन आमकां सांगलें. लोकांकूय एक हें आशिल्लें की उत्सुकता आशिल्ली आयकपाची की तुमचें आनी तेंचें नातें अशें कितें आनी कित्या खातीर आशिल्लें तें. सो तुमकां चडांत चड देव बरें करूं.